वाळशी टू म्हापसा मेन रोड त्या रोडाक एक हेवटेनच्यान स्कूटर येताली बिचोलच्यान म्हापसा वयताली आनी एक बायल हांगासर क्रॉस करताली. क्रॉस करता थंय पळय ती ताका दिसोकूच ना. हेजें कारण कितें जाणा दिसना ती थंय तळे कशें जाला सकयल्या रस्त्याक ताका लागून गाडये सगळे हेवटेन रावन वयता भायर रावन. तशेंच त्या वटेच्यान मुळवयच्यान गाडी येता बिचोले वचपाक. हांगा डिवायडर आसा त्या डिवायडराक रामाचे कांयच पडलेले ना. डिवायडराक एक लायट ना थंय थंय कळत ना तो डिवायडर थंय आसा. हांगाच्यान डिवायडर सुरू जाता हे कशें कळना. थंय येवन तेचेर गाडयो डम डम मारिता. हांवें 5-6 एक्सिडेंट तेचेर जाल्ले आसा. ती जी लायट पेटताली ती 5 मिनटां तरी घेताली पेटपाक. 5 मिनटां पयलीं ती गाडी हांगा पावली थंय काळोख ती लायट दिसना. आतां थंय कितेंच ना सिग्नल. तो डिवायडर रॉंग जाल्लो आसा म्हाज्या कोतान. त्या डिवायडर बऱ्यापैकी सिग्नल आसूंक जाय. त्या वटेन म्हापसाच्यान गाडी येता पळय तिका कळोंक जाय हांगा कितें तरी आसा म्हणून. ते कळपाक मार्गच ना. तेन्ना जाता तितलें लक्ष घालून त्या डिवायडराचेर थंय एक फोकस घालचो सिग्नल घालचें अशें म्हाजी तरी मागणी आसा. आतां एक्सिडेंट जालो तो भयानक जाल्लो आसा. ते बायलेचो पांय ती सामकी पांय सिरियस आहा आनी तो भुरगो सिरियस आहा. अशें जावंक जायना. हांगासर आमच्या मुडचडीन तरी लक्ष घालूंक जाय. रोडाचेर कितें जाला ही परिस्थिती ती पळय न्हू जाल्यार भयानक आसा ह्या रोडाची. संबंद मुळगा पेरेन आतां तळे जाला म्हणजे तू पळय. स्लीप झालो दोन दीस पयले हिंगा स्लीप जालो म्हाज्या फुड्यान हिंगा. तो बावडो गाडी आली म्हणून उखल्ल्यान आनी सायडीन गेलो. फाटल्यान जर कोण येयलो तेचेर मारतले हिंगा सेम जागा. आता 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 तू पळय हांगासर जशें हेणी बाईन तशें सांगलें रोहिदास बाई की हांगासर डिवायडर घातला. डिवायडर सोंपयला खंय पळया ते सायडीच्यान येता हांगाच्यान चालू जाता. खंय चालू जाला तो पळया हो दिसता तुमकां कॅमेराचेर जाल्यार पळया. आतां आमचो कितें आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हणटा पळय AI आतां कॅमेरांचे आमचे मिनिस्टर उलयता गजाली उलयता ह्यो व्हडल्यो. आयज पयल्यान पयली हे कॅमेरा तकलेक लाया आनी भोवा आनी पळया कितें जालां तें. आनी आयज जे इंजिनियर PWDचे जे इंजिनियर आसा ते रस्त्यांक ह्या कशें कितें हे डिवायडर घालपाक दिता जावं आर्किटेक्ट जे कोण आसा हे प्लॅन करता कशें प्लॅन करता हांव नको. ते ड्रॉइंग जावं आर्किटेक्टान दिल्लेली ड्रॉइंगां इंजिनियर पळयता काय ना अशेंय प्रश्नचिन्ह उपस्थित जाता. कारण असो रस्तो आसा तेन्ना तुमी पळया खंय पर्यंत डिवायडर हाडून सोंपयला जावं चालू केला ही सायडीच्यान वयता तो. दुसऱ्या भाईन जशें सांगलें हांगा तळी जाल्लेली आसा रस्त्यांचेर आनी अर्दो रोड जेन्ना अर्द्या रोडाचेर 50% रोडाचेर जेन्ना तळे जाता उदक भरता खड्डे आसता तेन्ना तेका वाचोवपाक दुसरे सायडीक वयता तेन्ना एक्सिडंट जातात. आतां पयसच्यान येताना गाडी बीन येता ती काय दिसना. काळोख पळया कितलो खांब्यांचे डिस्टन्स पळया कितले हे जवळपास 40 मिटराचेर सुमार खांबो आसा. आनी जेन्ना डिवायडर रस्त्याक आसा तेन्ना लायटी ज्यो आसा त्यो म्हाका तरी दिसता सेंटराक लायटीचे खांबे आसपाक जाय आनी दोनूय वाटेन लायटी पेटपाक जाय. हांगासर एकूच वाटेन पेट्टा. तशेंच फाटल्यान दाखया जे तळेश्वरा कडेन वयता थंय की आमी जे पळयता आतां हे सामके भयानक. जे लोक रस्त्यान ट्रॅव्हल करता त्यांच्या जिवा कडेन खेळ आसा. जे लोक हांगाच्यान कोण कामाक गेल्लेले घरा येता ते घरा पावतले काय कितें हे प्रश्नचिन्ह. आतां ही तुमची व्हिडिओ पळयतना लोकांक येतले की त्यांच्या घराण्यांन की कोणाचो आवय बापूय कोणाचे कोण हेका भुरगे कोण आवय बापायची वाट पळयता आसतले घरा कडेन येतलो म्हणून. पण ते सेफली घरा येतले काय ना हे प्रश्नचिन्ह. आनी हांव सरकारा लागीं मागता की तुमी जेन्ना व्हडली AI कॅमेरा बसयतात आनी कितें तेच्या पयलीं ह्यो लायटी आनी रस्त्यांचे कंडिशन कशें आहा ते पळयात आनी मागीर त्यो व्हडल्यो गजाली सांगात. कारण हांगासर जेन्ना जीव वयता तेन्ना खंयच्याय मनशा तो वचूंक शकता. आनी तुमी तुमचे कडेन ते AIचे तुमी जे आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साच्यो ज्यो गजाली करता त्यो तुमी तुमच्या कामांनी केल्यार चड बऱ्यो जातल्यो ना की सगळ्याच वाटेंतल्यान. रस्त्याक आमी जेन्ना एक्सिडंट म्हणटा तेन्ना दोन वाटेनी एक्सिडंट तुमी एक्सिडंट प्रिव्हेन्शन करता ते दोन वाटेंतल्यान जाता. ते एक आमचो आमी कितें म्हणटात हेचेर अनसेफ एक्ट आनी अनसेफ कंडिशनाचेर. पण तुम्ही जाता तितले अनसेफ एक्टाचेर धरून लोकांचेर कशी फायन मारपाची हेज्या खातीर ज्यो टेक्नॉलॉजी आहा तेचो वापर करतात. पण ज्या टेक्नॉलॉजीचो तुम्ही जर त्या टेक्नॉलॉजीचो वापर हे रस्ते करताना जावं ह्या इंजिनियर इन्स्पेक्शन करताना वापर करीत जावं इन्स्पेक्शनाच्या टायमार जाल्यार तेचो उपयोग खऱ्यांनी सामान्य जनते खातीर जातलो. पण हे खंय तरी तुम्ही फायन मारपा खातीर तुमची यंत्रणा सगळी यूज करता. ती यंत्रणा लोकांच्या बऱ्या खातीर लोकांच्या सेफ्टी खातीर मातशी यूज केल्यार चड बरें जातलें. देव बरें करूं.